Senior citizen. तर आयज आमी हांगासर इनॉग्रेशन केल्लें आहा न्यू रोडाचें. तेन्ना हांगासर आमचे मदीं आयज आमकां बाई लाभलेलो आसा आयज इनॉग्रेशन करपाक. तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच प्रसाद नार्वेकर, परेश गांवस आमचो पंच मेंबर, तशेंच ए आनी जी आमचे PWD, तशेंच आमचे सगळे ग्रामस्थ आयज, तशेंच कॉन्ट्रॅक्टरूय हांगासर महेश परब हांगासर येयल्ले आसा. आतांच आमी इनॉग्रेशन केल्लें आसा. तेन्ना चडान चड आमची कामां जालेली आसा. तुमी आतां पळयता प्रत्येक घरा पर्यंत पासून रोड केल्ले आसा बाईन. आनी बाकीची कितें कामां आसा पळय बारीक बारीक आसा ती बेग्यांतली बेग्यान जातली. म्हणजे थोडी चडशी ना, 80% सगळी आमची कामां जाल्लेली आसा. नळाचे आनी उदकाचे आनी लायटीचे आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना. सगळे आमचे लायटीचे कंडक्टर, इवन खांबे, इवन करशाला आमचे स्ट्रीट लायटी एंट्रन्स भितर सरतात थंय नासल्यो, त्यो पासून आमचे बाईन काम केल्लें आसा. आमचे रिटर्निंग वॉल आसा, जुया वयला आयलंड आमचो प्रोटेक्शन वॉल, फर्स्ट फेजूय बाईनूच केल्ली आसा आनी सेकेंड फेज आसा अरावंड 700. बिफोर पयलींची 700 आनी आतांची 700 ती बीन बाईनूच केल्ली आसा. चडशी डेव्हलपमेंट जी कामां आसा नादोडे गांवांत ती सगळी बाईन केल्ली आसा. आनी हेच्या फुडेंय बीन कितें आसा पळय ती सगळी जातली अशी म्हाका विश्वास आहा बाईचेर. आनी इतलें सांगून हांव म्हाजी रस्तो सांगपाचें म्हणजे सादारणशे सबंद नादेडचे रोड वर्क म्हणटा तें जाल्लें आहा, तरी थोडें उरलां. म्हणजे ऑलरेडी जातलें. हें आयज आमी 19 लाखाचो टेंडर हो आयज आमी तांकां वर्क ऑर्डर कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्लें आहा. आनी हे इनॉग्रेशनाक आमच्या बरोबर आसात सरपंच नादेडची किशोजा हळदणकर, आमचो प्रसाद नांदोडकर डेप्युटी सरपंच, पंच मेंबर परेश गांवस आनी सगळे बाकीचे आमचे वांगडी. आनी हो देवळा फाटलो मेन रोड एकूच उरलेलो, हो आयज आमी इनॉग्रेशन केलां आनी हो बेगीनच्या बेगीन जातलें. आनी तेज्या बरोबर आतां आमी आनीकूय थोडे कितें हॉल जावं क्रिकेटी खातीर, कित्याक ह्या गांवांत एक ल्हानसो गांव आमच्या मतदारसंघाचो, ह्या गांवांत बऱ्यांचे बरे प्लेयर आहात, बरी टीम आहा आनी सबंद आनी बऱ्या हितूनच भुरगे यूथ जे इतकें आहा हे बऱ्या हितून ह्या प्रोग्रेसीव हितून मोडान काम करतात. तेन्ना ह्या गांवचे जबाबदारी म्हाका पयलीं पासूनच हांव सदांच ह्या गांवांक सदांच प्राधान्य दितालो, कारण जास्तीत जास्त सहकार्य ह्या लोकांचे म्हज्या फाटसून म्हाका दिताले. आनी ह्या खातीरूच अजून आनी उरोंक ना, तरी आनी जास्तीत जास्त काम करपाची म्हाजी इच्छा. देव फायनान्शियली अलॉटमेंट दिवपाक सीएमानूय सांगला. आमचो मेन उद्देश आहा, आमकां तर तो ब्रीज करतले जाल्यार 2 पर्याय. एक आसा तो ब्रिजार करूंक जाय आनी दुसरो ब्रिजार करूंकूच जाय, हांवूय लोकांक जाय. पूण प्रॉब्लम इतकोच आहा, एप्रोच रोड आहा पळय तो जाय. सो आमी तेंचे कडेन रिक्वेस्ट केला की जो दोगा तिगांक आहा तेंच्यांनी दिवचो. कारण कोलवाळे जेन्ना ब्रीज बांदलेलो आयल्लो पायल ब्रीज लोखणाचो, तेन्ना थंयची प्रॉपर्टी गव्हर्मेंटान घेतलेली आनी जेन्ना नवो ब्रीज बांदलो तेन्ना आसा तशी तांकां रिटर्न केली आनी क्लियर करून दिली. तशीच हांगा जेन्ना पूल बांदतलो तेन्ना सरावंडींग एरिया आहा पळय तेंच्यांनी एफिडेवीट दिवंक जाय की जमीन यूज करात म्हणून, तेज्या खातीर उरता. आनी दुसरो प्रपोजल म्हणजे PWDन आमचो एरिया आहा तेंच्यांनी ऑलरेडी लँड एक्विजिशनाक घातला तितके एरिया माग कर. लँड एक्विजिशन सिस्टमान मातसो टायम लागतलो, पूण 100% तो पूल आमकां म्हाका तरी जाय ते युनीक गोंयचें राण्याचें जुंये म्हणून नांव आसा. आनी ते डेकोरेशनाक म्हणजे देखावो आसलेले तेज्या खातीर फामाद आहा.
आनी तेज्या खातीर लोक प्रत्येक घरान हे बरें डेकोरेशन करता आनी सबंद गोंयचे सगळे भायले येवन तो आहा सो एक नांवांत जालें जुयें तें आनी बरें भशेन दवरूंकूच जाय सो गोवोरमेंटाची इच्छा आहा फक्त गोवोरमेंटा कडेन आहा की फाल्यां कोणीनूच कारण आतां कोर्टाक एप्रोच जाल्या उपरांत आमदार ते कोर्टाक एप्रोच जावंक जायना गोवोरमेंट जेन्ना आमकां दिली तेंच्यांनी तेन्ना आमी पूल आहा तितकीच जमीन उरतली आनी बाकीची आहा ती वेकेट करतली ही तेंच्यांनी आमकां एफिडेवीट दिवंक जाय ना पावसान हरशीं उदक भरताले पळय 2 वर्सां फाटीं भरिल्ले ह्या फावटी कितें प्रिकॉशन माळयेची घाल सी त्या जाणट्यांनी तितके सावधगिरी तितके प्रिकॉशन्स घेवनूच ती घरां माळयेची केल्ली आहा पाणी येयलें की वयर रावता पूण आतां ती ओल्ड घरां जाल्या थोडे लोक शिफ्ट जाल्या पूण ते घर मेंटेन करता सो शक्यता पाणी येतलें सदांच आसता पूण तें जेन्ना कसलीय नॅचरल कॅलेमिटी कितें जालें ताका कांय करूं शकना पूण हितून आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंटान गोवोरमेंट तयार आहा पूण शक्यतो आमकां पूल दिलो करूंक जमीन 2-3 कोण ओनर आहा तेंच्यांनी जाल्यार देवाचे लोकांचेर उपकार जातले आनी ते आमी सरकार करतले मेन आमकां एप्रोच रोड जालो एक भाग पूण जेन्ना पूल बांदतले तेन्ना ते क्रेनी आसतलो तेंचो मशिनरी आसतली ही दवरपाकूय जागा जाय ती आमी तेंचे कडेन मागता ती तेंचे दिता तो प्रश्न सुटलो बाकीच्या सरकाराची जबाबदारी सरकारान करूंकूच जाय हें आमची जबाबदारी आनी हांव तरी आहा थँक्यू